स्पीकर सर, आता दुसरो एक प्रश्न आसा. कितें जाल्लें आसा, आमी एवरी टायम आमी डिस्कशनात घालता की सेंट्रलायज पद्दतीन सगळे गांवांचेर प्रोजेक्ट हाडटा, अर्बनायझेशन करपाचे प्रोजेक्ट हाडटा. आणि ह्या रिपोर्टान तेंय सांगला की डिसिजन मेकिंग प्रोसेस शूड बी डिसेंट्रलायज आणि तितून जे लोकल कम्युनिटीज आसा तांकां एम्पावर करपाची गरज म्हटल्यार तांकां घेवपाक जाय. आतां कितें जालां स्पीकर सर, त्या लोकल कम्युनिटीक कोण विचारीत ना. विलेज पंचायतीक विचारना, जावं थंयचे वाड्यावयले कोण पंच आसा तांकां विचारना, कोणाकूच कांय विचारना. व्हडलो प्रोजेक्ट येता आनी मागीर फ्लडिंग जाता. आतां तो कसो सांगता फ्लडिंग जाता तो आनी कितें जाता, हें जायत रावतलें. सो स्पीकर सर, जो गव्हर्नन्स आसा आमचो डिसेंट्रलायज करून जे इम्प्लिमेंटेशन, जो टायमली इम्प्लिमेंटेशन हाडपाक जाय आनी डिजास्टर मॅनेजमेंट जो टीम आसा तेंच्यांनी टायमली मिटिंग्स घेवपाक जाय. आतां आमी लोकल आमदार आसा, आमचे कडेन बिफोर मॉन्सून सेशन तेंच्यांनी मिटींग कॉल आउट करपाक जाय, आमकां आपोवपाक जाय आनी जॉयंटली मिटींग घेवन बाकीचे आमदार, विलेज पंचायत सरपंच जावं पंच मेंबर कोण आसा, तुमकां कितें इश्यू जाता हें कळपाक, म्हणजे सडनली आमकां कितें जाता इश्यू हो कळटा. सो हें जायना स्पीकर सर. आतां तें कितें आसा, डिपार्टमेंट लेवलाचेर मिटिंगे घेता, पूण ह्या जो ग्रासरूट लेवल आसा, जे कोण ग्रासरूटार आसा तांकां खबर आसा बाबा खंय कितें जाता, खंयच्यान उदक देंवता, खंयच्यान उदक ब्लॉक जाता, खंय फ्लडिंग जावपाची शक्यता आसा, खंयचो रोड ब्लॉक जाता. सो हेका लागून हांव परत एकदां मागता की हें डिसेंट्रलायझेशन करपाचें आनी तें केलें नाल्यार आनी एक गाडगील जो रिपोर्ट आसा हो परत एकदां हायलायट करपाचो आनी ह्या रिपोर्टा प्रमाणे जे बरे पॉयंट सगळे आसा तितले आमी घेवचे. देव बरें.